सांग तुझो एक भुरगो साकोड्या गांवचो म्हणल्यार तुजेच कुटुंबियाचो म्हणल्यार आतां जिल्हा पंचायती निवडणुकी उबी रावला तेन्ना तुका कशें दिसता की तेजी जी हे पळयल्या तुमी आतां प्रचार फेरी जाल्यार तितून कितें निश्पन्न जाता? आता प्रचार फेरयेक पळय न्हू रुपेशाक बरो सपोर्ट आसा पूण रुपेशाचेर थोडे लोक टिकाय करता. ते टिकाकारांकय म्हाजें उत्तर आसा की रुपेश हो नवीन म्हणटा पूण आमी जाणा रुपेश आठांतल्यान BJP खातीर काम करता, कळ्ळें. आनी ताका सदींच आमी सांगता तो जो रुपेश आसा तेजो पप्पा आसलो पळय 1977 जो आमचो सांग्यावयलो हांगा कॉन्स्टिट्युएन्सीन हे जनता पार्टीन कॅन्डिडेट दवरलेलो तेज्या फाटल्यान तेजो बापूय हांगा आसतालो आनी सिनियर आसलो तेन्ना म्हणजे रुपेशय तेजो चलो त्याच मार्गान आतां वयता. रुपेशाचें समाजकार्य आसा ते सादारणशें आतां 2008तल्यान तेज्या पयलीं म्हणटा ते तो नासलो पूण तो भुरगो 83 जल्माक येयला तो आमच्या घरांत. सादारण आतां कितलीं वर्सां जालीं तेका 40-42 साली जाली. 83 म्हणजे 17 आनी 25 42 साली म्हणजे तेन्ना पासून तो आतां 8 येयला. तो तेणी पक्ष बदलूंक ना. तो भारतीय जनता पार्टीक जेन्ना हांवें जेन्ना ताका बूथ अध्यक्षाक तेजें नांव घेतलें तेन्ना साकून तो 8तल्यान काम करता आनी काम अशें करता की प्रत्येक आमच्या घराण्या साकून आमचे पयलीं साकून जें घराणें आसा तेतूंतल्यान आमी सगळेच हांव पंच जालो, रुपेशाची मम्मी पंच, रुपेशाचो काका सरपंच, दुसरो काका खोतोड्या पंचायतीक सरपंच, तेजी काकी सरपंच, अशी 50-60 वर्सां जालीं. आमचे घराणें आहा तें समाजकारण करूनच राजकारणान येयला आनी रुपेशय त्याच मार्गार आहा. रुपेश डायरेक्ट राजकारणान येवंक ना. रुपेश हो आपल्या मेहनतीचेर समाजकार्य करीत आसा. अडलेल्यांक जे कोण खंय गरीब लोक आसा तांकां हेल्प जाय थंय थंय तो धांवन वयता आनी हे पयलीं साकून आमच्या घराण्यासून चालूच आसा. जे टिका करता पळय तांकां तूं कितें सांगूंक सोदता? टिका जे करता न्हू ते तांकां हांव सांगूंक सोदतां तांकां आमी ह्या वोटिंगांतल्यान रुपेशाक जवळ जवळ 8,000 मतां पडटलीं इतली म्हाका गॅरंटी आसा. कित्याक आमचें कार्य आसा सगळे कडेन पयलीं साकून. आतां तेजो भाव सावड्ड्या झडपी जालो, तेजी काकी सावड्ड्या अध्यक्ष जाली हेजी जिल्हा पंचायतीक. म्हणजे खंय तरी समाजात जें कितें ह्या घराण्याक पूर्णपणे राजकारण चालू आसा पयलींच्यान. समाजकारण केलां, समाजकारणांतल्यान राजकारण येयल्या. पयलीं रुपेशाक हाडून कोणी तरी तिकेट दिवंक ना. रुपेश आज 17 वर्सां जालीं BJPचें काम करता. आतां पयलींचो जो आमचो झडपी आसलो ताका 10 वर्सां तेणी सपोर्ट केला. तेज्या पयलीं तो अपक्ष रावलो, तो निवडून येयला. गोविंद सावंतान ताका डिफीट केलो. खाली 1600 तुका याद आसतली 1674 मतां कितें घेवन येयलो तो. पूण त्या मनशाक डिफीट जाल्ल्या मनशाक BJPन हाडून झडपी केलो. परत तेजे बायलेक झडपी केली. आयज तो रावला. पूण म्हाका दिसना प्रत्येकाक हक्क डेमोक्रेसी प्रत्येकाक रावपाचो अधिकार आहा. पूण तेजे करियर तेणी चिंतप. रुपेश आनी तो फ्रेंड, सामके फ्रेंड. आनी तेणी आमकां दिवाळी सांगलेलें आमचे स्थापने दिसा की रुपेश रावल्यार आपूण रावचो ना. पूण तरी आसतना तेणी फॉर्म भरलें. आतां तेजे कोणाक कोण आडोवपाक शकना न्हू. लोक आसा, रुपेशाचें कामय लोकां फुडें आसा आनी आज तशें रुपेशाक हांव सांगता हें काम तुजें आतां राजकारणान येवन तें वाडटलें. जें पर्सनल तो करतालो हेल्प तेज्या पेक्षा आतां राजकारणाचो फायदो घेवन तेणी तें लोकांचें काम समाजकारण करचें. कितल्या मतांनी निवडून येयल्लो तो दुसऱ्या उमेदवारा पेक्षा? दुसरो म्हाज्या हिसपान चडांत चड 2,500 ते 3,000 तेच्या वयर वयचोच ना. कित्याक आमचो अनुभव, हांव जवळ जवळ 25 वर्सां BJPचें काम करता. म्हाजो अनुभव आसा की तो 3,000 वयर वयचो ना.